Welcome यो. ओ घरा. हो. आयज आम हुंय आहाय आनी कोणाय घराक आहाय? रॉबर्ट गोन्सालिसागे आहा तूं एक पावला आनी मुगे गोरखान आंतोनियात गोन्सालीस. आमगे गोर केपें विठ्ठला मुड्डी. तुमकां हे घरा कितू वर्स जालीं आनी हे घरा स्टोरी कितें? आमगे गोर आज जालें जाल्यार 36 वर्सां जालीं, 36 वर्सां जालीं आमी हिंगा रावताय. पयलीं आमगेलें सकल घर आसलेलें आवय बापायलें, मागीर आमी घर काडलां आनी हिंगा 36 वर्सां जालीं आमी शिफ्ट जाले. आनी हे घरा स्टोरी कितें? हे घरा म्हणटा आमी हिंग येवन शिफ्ट जाल्यार आमी बरें आहा, एकदम थंड आनी कसलो आवाज आसना. आनी म्हाका हिंगा एनिमल्स बी पोसपाक बरें मेळटा. हिंगा हिंग कोण लागना. साम लास्ट घर मुगेलें. कोंबी बी गांवठी बी हांव पोशिता. पॅरट आहाय मुगेले, अशें करून जायते जनावर आसलेली, आतां थोडी आहा. म्हणल्यार आमकां आमकां खुशाल आहाय आमी हिंगा बरीं. ह्या घरांतली तुमगेली फेवरट वस्त खंयची? ह्या घरांत आमगे फेवरेट सोर्स म्हणून आमी पयलो आल्तार देवालो आनी आमी देवा बरें हिंग बसता आनी तेच बी आमी हिंग वताय. देखून फेवरेट आमगेलो तो आल्तार. क्रासांव जेजू आनी क्रासांव मारी चोड हें आमगे. ते चड बावडटा म्हणून तें पानेल आमगेलें वयर आहा आनी आल्तार आमगेलो आतां तो हिंगा आहा, सायडी आहा. हें देराचेर हांवें एक इगल काडलो आहा आनी मुगे पयलींसून फेवरेट इगल. मागीर ती हांवें देरार काडली आनी सकाळ मागीर घ्या तितून हांवें मुगे आनी बायले नांव घालून ती दोन हार्ट केली. हें उगडासा आमगेलें हें तेदोनसून घर केलें, तेदोनसून हें उगडासा आमगेलें देर. तुगे घरा कडेन तुगे फ्रेंड्स सोयरे बी येताय, तांकां तुमगे घरांतली खंयच्योच लायक जाता? आमगे सोयरी पळयताय सगळीं, फाटल्यानसून किचनां येताय, किचनाकू बसताय, हिंगा सगळीं उलयताय. चड तेमकां हिंगा लायक जाता आनी चड अशें आमी हिंगा आसताय. आनी हें पासून तेगे घराक भायर चोयता आनी किचनां चोयता आनी धांवट येता आनी चड हिंगा खेळटाय, मेजा कोणाक खेळटा. जेंकां कोणा तेंगे घर तुजे भाशेन बरें ब्युटिफूल दवरपा जाय, तेंकां कितें टीप आहा तुगेलें? हे भाशेन दवरता जाल्यार जाय तो नळ्या घर बरें जाता. बरें वारें बी सगलें, हॉट क्लायमेट लागना, थंड. आनी म्हाका पयलीं सावन नळ्यांचें घर लायक. मेनटेन करूंक पडटा. आतां मनीस कशें मेळपा जाय मेनटेन करूंक, म्हाका मेळटाय देखून हांव तें मेनटेन करता नळ्यांची. हे सगलो लोक येवन म्हाका कोण काय विचारता, हे फोटो आमकां वळखो मेळना पयलीं आमगेलो. हे फोटवा स्टोरी कितें? हो फोटो हांवें आंकवार आसतना काडलो, पूण तें आमगे नेबरान काडलो. आमी अशी एक मड्डेर अशीं भोंवपाक गेलीं तिगांनी, तेणें तो आमगेलो एक कडेन दोन फोटो काडलो. ह्यो सामको पयलो 35 वर्सां पयलो न्हू गो. क्लायव जावन 2 वर्सांनी आमी घर काडलें आनी तेदोना तो एकलो आसलो न्हू, तेदोना आमी तेजे सी आनी जी म्हूण तेजे नांवान आमी गेटी हें केलोली. मागीर चारूय जाण भुरगीं जालीं न्हू म्हण तेका सगळ्यांक सीएनी नांव गायलो न्हू, मागीर बायल गेटीचे आमी 4 सी गायल्यो. हें घर मुगे चेड्यालें क्लेटस गोन्साल्वीस तेणें काडलां, पूण गार्डन पळय आख्खेची तें मुगे बायले गेलें सगळें आख्खें हें डेकोरेशन केलें तें तेणें.